बघा येयल्ले आसा आनी सद्या परिस्थिती आसा तुमी जाणून घेतली आसा स्थानिकांनी तुमकां सांगलें आसा एकंदरीत जर तुमकां कितें दिसता गोंय सरकार जो आसा आनी स्थानीक राजकारणी जो आसा तो जाणून बुजून हांगा लोकांक त्रासां घालता काय कितें पळय हें आतां स्टार्ट जावंक ना. ज्या टायमार सावन BJP सरकार पावरान आयल्या त्या लोकांचें कांयच आयकना. कोण तरी पयलो आमकां जे तकलेन येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदांच सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक गरीब लोकांक म्हणून. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें बरें हांगाच आमी बंद करया कित्याक आमी आतां इन्वेस्टिगेशन करचेलें. एक्चुअली आमचो मुद्दो कितें पळय तो जेन्ना इतले लोकांची घरां बुडपाचीं आसा इतलो अफेक्ट जावपाचो आसा. आयज पासून आमचे पयलें डॅमाक लागून लोकांनी आपणाची जमीन दिल्ली खोशेन दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार. आयज पासून तांकां सारको सेटलमेंट करूंक ना. जितलें प्रॉमीस केल्लें तें कांय तांचें हें करूंक ना. तर अशेंच हो सरकार तसो लोकांचें कांय आयकना. सो आयज जेन्ना आमी गोंयांत आसा आमी स्वता आयले आमी तांचे बराबर रावतले आनी जितलें इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या आमी गोंयांत कितें आसा तितलोय तांकां सपोर्ट करतले. कित्याक तांणी काम स्टार्ट करूंक जायना. आयज पासून तर तांणी पब्लीक हियरींग करूंक ना. सगळे स्टेक होल्डर्स पब्लीक हियरींग कित्याक करता जितले स्टेक होल्डर्स आसा तांचे सगळ्यांचे आयकून घेवपाक जाय. एक PMP म्हण आसा प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट प्रोफेशनल हांव तातूंत एक आसा प्रायवेट ते तातूंत कितें सांगता आमची पळय निती आयोग आसा न्ही ते निती आयोगान जेन्ना हो सरकार 2014 निवडून आयलो ताणें सांगलें आमी सगळ्याक PMP ऑफिशल्सांक एपॉयंट करतले म्हणून. तर PMPन कितें जाता की असलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता डिफरंट स्टेक होल्डर्स आसता तांकां फुडें वचून त्रास जातले जाल्यार पयले सगळ्या स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हातून स्पश्ट जाता की स्टेक होल्डरांक कांयच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. चरयां करता फोटी मारतात पावर आसा तो आपणाचो यूज करता. सो हांगा आमी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ते घेतले. लोकांचे पळय घरां आसा प्रॉपर्टी आसा कितें तांचें पळय सगळें आसा सेव करपाचें ते करतले. सर एक तुमी आतां अनुभवी राजकारणी आसात जाल्यार हांगा सरकारा कडेन कायदे आसा वेगळे वेगळे जाल्यार हे कायदे सामान्य लोकांक कित्याक युटिलायज करिना सरकार. आमी तेच सांगलां न्ही की हांगा कांय डेमोक्रेसी म्हणटा ती ना. आम सादारण लोकांक ते येतात फक्त मताच्या टायमार. जेन्ना मत जाय तेन्ना लोकांचो याद येता आनी सरकार फॉर्म जातकूच तांकां उद्योगपतींचो याद येता. सो हांगा एक व्हडली कॉन्स्पिरसी आसा. जे लोकांची जमनी लोकांची घरां सगळे आसा तितले एक कोणायचें घर वचप म्हणजे आख्खो संवसार ताचो वेता. वी आर कॉमन पीपल मिडल क्लास लोवर मिडल क्लास. सो आमकांच मारपाक आमचो सदां हें आसता की उद्योगपती आसा कोण तरी श्रीमंत लोक आसा तांकां फायदो करपाक. हांवें पयलें सांगलां तशें दीस इज अ स्टेट इशू बट इफ देर इज एनी स्कोप आमी वयर काडपाक जाल्यार 100% आमी काडटले. देर इज नो डावट 100% काडटले. त्या खातीर हांवें पयलें विचारलां सेंटराचे कितें कनेक्ट आसा फंड्स खंयसान आयला. सो हांव ऑलरेडी म्हजो ग्रावंड प्रिपेर करतालो. नाय जाल्यार खंय ना खंय आमी कसोय करून ग्रावंड प्रिपेर करून कन्सर्न मिनिस्ट्रीक आमी एप्रोच जातले. आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगतले एसेंब्ली जावपाची आसा हो विशय काडा म्हण. आनी जितले इन्वेस्टिगेशन आसा आमी स्वता आतां तातूंत इनवॉल्व जातले. कोणाचो हात आसा कितें आसा. आनी म्हाका दिसता असले प्रोजेक्ट जेन्ना जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता लोकांक त्रास जावपाचे आसा लोकांचे जमनी वचपाचे आसा आतां बारीक कनेक्ट करा. सगळ्याक आमी पळयताले फायल सिग्नेचर आसा कोण बदामी म्हण वत तो बदामी जाका एक्सटेंशन आफ्टर एक्सटेंशन दिताले. कित्याक एक गोंयकार इंजिनियर तर आसत जाल्यार तो 10 फावट चिंततलो म्हजे लोक मरे ह्या लोकांक कसो हांव बुडोवंक शकता मारूंक शकता. तो बदामी वचोंक पासून सोदतालो जाल्यार हो सरकार ताका दामून धरतालो राव तूं
ही आमची नाडबुदी आसा ते पयले कंप्लीट कर. एक्सटेन्शन म्हणटा ते PWDकूय तशेंच चल्लेलें आसा. रस्ते रस्ते करून लोकांचे सगळे पाड घालून उडयले, शेतां गेलीं. सो दिस आर द डिस्ट्रक्टीव आयडियाज अँड डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट्स हो सरकार हाडटा पळय तेन्ना वी वील फायट. काँग्रेस पार्टी वील फायट. वी वील बी विथ पीपल. लोकांचें कशें प्रोटेक्शन आसा तें आमी करता. तर बादामीक हो एक्सटेन्शनाचेर धरता पळय तो फकत लोकांचे पाड घालपाक धरता अशें दिसता तुमकां? सरकाराक फायदो आसा न्ही, कित्याक गोंयचो कोण आसत तर नीज गोंयकार, मूळ गोंयकार जाल्यार तो म्हणटलो सर हें सारकें न्ही, आमच्या लोकांक त्रास जातलो. तांकां तितलें कनेक्ट आसना. नाल्यार तो करूंक पासून सोदिना म्हणटा तुम रुको ना, तुमकां एक्सटेन्शन दे रहे. नाव वी आर फोर्स्ड टू थिंक इन दोज टर्म्स. आनी त्या खातीर जो दुसरो गोंयकार कोण त्या सिटार येवपाचो तो सांगपाचो बाबा हो सारको ना प्रोजेक्ट. कित्याक आतां जेन्ना आमचें डिस्कशन जातालें ताणें सारकें क्लियरली सांगलां की इट इज नॉट फिजिबल. 2 फावट हांगा नॉट फिजिबल म्हूण ताणें सांगलां जाल्यार आतां कशें फिजिबल जालें, कितें चेंज जालें. सो खंय ना खंय कितें तरी सरकार लिपयता आनी हो प्रोजेक्ट हाडटा कोणाक तरी फायदो करपाक. फक्त म्हणटले लोकांक. बट इफ इट इज रॉ वॉटर जाल्यार कोणाक तो रॉ वॉटर दिवपाचो आसा पळय तो पळोवपाक जाय. अर्चित बाब, तुम्ही सायटी लोकांक सरकारा दारां वचचें पडटा आनी एकंदरीत जर पळयत जाल्यार मिराबाग हें बुडोवपाचो प्रयत्न चल्ला, स्थानीक राजकारणी आसले किंवा जे स्टेट लेवल आसा. कितें दिसता तुमकां हें सरकारचें सरकार धोरण? तुमच्या दारी म्हणटा ते सरकारान पयलीं हांगा येवपा जाय. हांगा येवन हांगचे लोकल लोकांक विचारपाय की तुमकां कितें जाय. लोकांक हांगचे सावर्डेकार, सांगेकार, कुडचडकार हांकां विचारनासतना, बिकॉज हे 3 एरिया अफेक्ट जातले, तांकां विचारनासतना तांकां जाय तशें हांव म्हणटा बेकायदेशीर कामां करतात. हांगा एटलिस्ट एक म्हाका दिसता 500 घरां म्हणल्यार 500 घरां इफेक्ट जातली, बुडटली हें तांकां दिश्टी पडना. 500 घरां म्हणल्यार फॅमिलीज कितली जाली, 500 फॅमिली जाली. 500 फॅमिली लोक कितले जाले, हजारांनी लोक जाले हे तांकां दिश्टी पडना. कॅप्टनान सांगिल्ले भशेन हे खंय जेन्ना तांकां दिसता की बाबा आपूण बोल्सां भरपाक, हे डबल इंजीन सरकार म्हणटा, डबल इंजीन न्ही, ट्रिपल आमदार, हे 3 आमदार आसा पळय तांकां ती बोल्सां भरपाक, फक्त आपणाली बोल्सां भरपाक आनी ते बोल्सां भरून आपणाले कारोबार चालोवपाक ही तांकां एक माध्यम दिसता. हेका लोकांचे पडले ना ह्या सरकाराक, ह्या आमदारांक लोकांचे पडले ना. हांव फक्त ह्या 3 मतदारसंघाचे आनी आमचे गोंयचे, सावथ गोंयचे स्पेशली युथांक हांव तांकां आव्हान करता, तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचे. आमचे आज काँग्रेसचे पदाधिकारी सुद्दां आसा, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, आमचे जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावयो आसा, जनरल सेक्रेटरी बाब प्रदीप आसा, आमचे बाब गौतम आसा, आमचे बाब पिंटी आयल्या, आमचे अभय सर आसा, सगळे आयल्या. आनी हांव रिक्वेस्ट करता की युवकांनी बी हांगा येवचे, ह्या स्पेशली ह्या 3 मतदारसंघाचे येवचे, हांगचे लोकल लोकां बरोबर बसचे, तेंचे विशय कितें ते जाणून घेवचे आनी हो विशय युवकान तरी रस्त्यार देवन घेवपा जाय. कित्याक हांगा म्हाका दिसता हो एक गंभीर विशय आनी हो युवकान फुडें सरून घेवपाकूच जाय. आमचो यूथ काँग्रेसी तर्फे आनी आमचे आमदार, आमचे खासदार आनी बाकीचे प्रदेश अध्यक्ष सगळे बरोबर देंवतले तुमच्या बरोबर. तांकां हांव हात जोडून युवकांक रिक्वेस्ट करता आनी हात जोडून हांव सरकाराकय रिक्वेस्ट करता की तुमी हे चल्लां पळय तुमचें हें बंद करा. हात जोडून रिक्वेस्ट करता. कित्याक तुमकां आमी पळया तुमचे कडेन सगळे प्रशासन तुमच्या कडेन आहा, पुलीस तुमच्या कडेन आहा, ते तुमी सांगता तशें आयकतले. तुमकां आमी कितलेय रस्त्यार देंवले तुमी आमच्या आयकुपा पुलिसाक फुडें घेतले, आमकां दाणे मारतले, आमकां केला तशें 1-2 फावटी दाणे मारता आमकां भितर उडयतले. आतां हांव फक्त तुमच्या कडेन हात जोडपाक शकता कित्याक आमचे गोंयकाराचे चिंता, आमचे फुडले पिढीचे चिंतात. आनी प्लीज हांगा यात, लोकांक विचारात, लोकल लोकांक तांकां कितें जाय ते आनी त्या भशेन करात. पायपलायन पावना, केपें धर, सांग्या सुद्दां, सावड्डी सुद्दां ना. पूण ते वच ते दुसरी जे कॉन्स्टिट्युएन्सी रोडा थंय हें करपाक शकता. जे हांगाच लोकांक जे जाग्यार तुमी डायवर्ट करपाक सोदता थंयच उदक ना लोकांक. उदकाचो व्हडलो इश्यू आसा. पळय सिंपल एग्जाम्पल, एक मायनींग फंड आसा DMF, ताजो कसो यूज जाता पळय तो तुमकां सारकें कळटलें. मायनींग अफेक्टेड लोकांक पळय यूज करपाक जाय तो खंय जाता. जेन्ना तुवें पायपलायन म्हणली आमदार खंय लायनी प्रपोज करतात, खंय लोक ना पळय थंयचर, सो दॅट थंय उदक व्हरतकूच
सेटलमेंट जातलो आनी लोक थंय येवन भायले येवन रावतले, प्लॉट्स घेतले. ही तांची बुद्धी चलता. येस सर, थँक्यू.